नमस्कार येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन तुमी पळयलें माशेलान सभा जाली आनी गोविंद गावडे हांणी आपल्याक मंत्रिमंडळांतल्यान काडल्या उपरांतची सगळ्यांत पयली आपली स्पीच केली आनी त्या स्पीचांनी कांय प्रश्न अनुत्तरीत आशिल्ले. आमी ताचे फाटल्यान कितले फावटी तांकां फोन मारले आनी रिक्वेस्ट केले की इंटरव्यू दिवया. ते म्हणटाले मातसो राव. सो फायनली आमी पर्स्यू इतलें केलें की तांकां सामकेंच रिक्वेस्ट करून सद्या तांच्या घरा कडेन आयिल्ले आसा आनी ती उत्तरां आमी जाणा जावन घेतली तांचे कडल्यान जी अनुत्तरीत आशिल्ली. देव बरें करूं सर तुमी. सगळ्यांक एक कुतूहल आसा की मे 25 ते 18 जून हाजे मदीं सगळें सुरळीत चलता अशें दिशिल्लें. बातम्यो येवप कमी जाल्ल्यो. मागीर एग्जॅक्ट कितें जालें ते दिसा? नाही, खरं म्हणल्यार हे अकस्मातूच सगळे काही गोष्टी जाल्ल्यो आसात आणि ताजी म्हाका पयलू पूर्व कल्पना तशी नाशिल्ली. 25 तारीख ते 18 जून पर्यंत बरेचशे कार्यक्रम हांवें अटेंड केले. आमचे मंडल संकल्प दीस सुद्दां जो आशिल्लो ते आमी केरीच्या विलेज पंचायतीक आमी बरो मोठे संख्येन कार्यक्रम घडून हाडलो आणि म्हजें एज युजल जें काम जें आशिल्लें ते सुरळीतपणान सध्या सगळें कांयच चालू आशिल्लें. पूण अकस्मात 18 तारखेक तो एक फोन आयलो जवळ 4:45 वरांचेर. तदनंतर कितें जालें हांवें सगळें तुमकां मुख्यमंत्र्याचो फोन आयलो. मुख्यमंत्र्याचो एक म्हणजे तुमचें म्हाका आवडलें प्रत्येक गजालीची तुमी 4:45 म्हणजे सामकी टायमींग कशी दवरता. केन्ना पयलीं सुद्दां केन्ना कोणाचें कितें जाल्लें तेन्नाचें तुमी टायमींग ना एक्चुली कशें आसा आज म्हाका हांव मंत्री जालो ताजे पयलीं सुद्दां हांव टायमाचो सामको भक्तो कळ्ळें न्ही. आनी म्हणूनच म्हाका केन्ना कोणाचो कितल्या वेळाचेर फोन येता म्हणून हांवें तुका सांगिल्लें न्ही. हांव एक दीस गोंयचे मुख्यमंत्र्याक 9:26 सुद्दां गेल्लो. हें हांवें काल सुद्दां म्हज्या भाशणाक काल 25 आसूं शकता 30 आसूं शकता 26 27 तेच सांगता. म्हणजे हांव पर्टिक्युलर अबाउट माय टायम म्हणून म्हाका ते टायमाचे सगळ्यो काही गोष्टी ज्यो आसात पळय ते खूबच लक्षांत उरतात. 4:30 ते 4:45 हेजे दरम्यान म्हणजे 4:45 सुद्दां हांव कम्युनिकेशन करून उलयलेलो. मुख्यमंत्री स्वता फोन केलो तुमकां? मुख्यमंत्र्यान म्हाका स्वता फोन केल्लो आशिल्लो. आणि म्हणजे यू थॉट इट इज अ युज्युअल फोन कॉल? आय थॉट दॅट इट इज अ युज्युअल फोन कॉल. आणि बऱ्योचश्यो काही गोष्टी म्हणजे ताजे पयलो हांवें ताका एक अपॉयंटमेंट मागिल्लो आशिल्लो. म्हणजे जाचेर प्रेशर जर आयलो जाल्यार त्या प्रेशर जेणे कोणी हाडला ताका म्हाका फक्त 10 मिनटां भेट घालून दी हें हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें आशिल्लें कळ्ळें न्ही. पूण मागीर तें जालें ना आनी अकस्मात म्हाका नंतर जवळ जवळ तुका 6 वरांचेर किंवा 6:30 वरांचेर एक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान न्यूज फ्लॅश जाता. त्या वेळाचेर कळ्ळें की 4:45 पण तुमकां सांगलें ताणी इदर यू रिझायन? नो दॅट ताणें म्हाका तशें कांयच सांगूं ना की आय एम गोईंग टू ड्रॉप यू किंवा यू रिझायन म्हळ्यार ताणें जे दिसा हांव 25 तारखेक हें घडलां आनी नंतर आमी 28 तारखेक सकाळीं ताका हांव मेळपाक गेलो. त्या वेळाचेर एक तर रिझायन नाल्यार अशा तरेचो सूर आशिल्लो पयलो काय न्ही. म्हणजे हो कोणाचो आमकां केंद्रीय म्हणजे राष्ट्रीय भाजपा अध्यक्ष हांचे ताणें नांवय घेतिल्लें आशिल्लें. पूण तदनंतर मागीर कांय जालें ना न्ही. ते तदनंतर म्हजी भेट जाली कोणा कडेन आमच्या प्रदेशाध्यक्षा कडेन भेट जाली. गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन हांव जवळ जवळ 1 वर 40 मिनटां सुमार उरलो किंवा 35 मिनटां सुमार उरलो. ह्या सगळ्या गोष्टीच्यान सगळे काही गोष्टी निभावलेले आशिल्ले. नंतर केदो व्हडलो GMCचो विशय जालो तेवूय तुका सगळें खबर आसा. मग प्रश्नूच कांय नाशिल्लो आनी हांवें तें केन्ना अशें नॉर्मली जातलें अशें म्हणून हांवें केन्ना तें दवरूय नाशिल्लें. पूण एक गोश्ट हांवें क्लियर ऑलरेडी केल्ली आहा की म्हज्या मंत्रीपदा खातीर हांवें केन्नाच लॉबिंग केलें ना. कारण हांव म्हज्या सरकाराचें नांव पिड्यार जावचें न्ही म्हणून हांवें जेन्ना म्हजेर भ्रश्टाचाराचो आरोप कला आनी संस्कृती खात्याच्या अंतर्गत जालो त्या वेळाचेर हांवच न्ही तो मनीस गोंयचे मुख्यमंत्र्याक वचून सांगणारो. पण त्यो कांय गोश्टी ना. फक्त म्हाका एकूच वायट दिसलें एकूच खंत मनान अजुनूय आसा की म्हजें कार्य हांव खणकर आहा कारण हांव मनाची तयारी मागेली पयलो पासून आशिल्ली. पण म्हज्या कार्यकर्त्यांक हें सगळेंच तांची दुख्खां तांचे ते गुदमरलेले हुनके हे पळोवन खूब मनान खूब वायट दिसलें की म्हजे खातीर म्हज्या कार्यकर्त्यांचेर जो प्रसंग म्हणजे आत्तां सुद्दां म्हाका एक बायल येवन मेळून गेल्ले आसात की अशें दिसलें की
आमच्यातलो कोण तरी अकस्मात गेलो अशे तरेची भयानक परिस्थिती आमचेर आयली अशे तरेचे सुद्दां मत अशे तरेचे सुद्दां प्रतिक्रिया व्यक्त करता आसतना हांवेनूय पळयलां म्हणून मातशें तो थोडोसो काही गोश्टी मनाक मातशें लागिल्ले आहा. सो तुमकां बातमी ब्रेक जाली थ्रू न्यूज ट्वीट ऑर न्यूज मिडिया आनी ताजे नंतर हे सगळें जालें. हय हें ताजे नंतर सगळें काही तुम्ही परत फोन मारलो तांकां ना की विचारपाक? त्या गोश्टी कडेन हांवें कोणाच फोन मारले ना, हांव कोणा कडेन उलयलें ना, कारण तद नंतर ती बातमी आयकून म्हज्या घरान कार्यकर्त्यांची इतली रांग लागली की हांवें म्हणिल्लें आसा हांवें ज्या दिसा मंत्रीपदाचो सोपूत घेतिल्लो ते दिसा सुद्दां इतली लायन लागून आशिल्ली, ती काल मंत्रीपद गेले नंतर लायन लागली. हांव म्हजें एक भाग्य समजता. हांव सदांच म्हणटा की सत्ता आसा थंय वत्ता, पूण ज्या वेळाचेर सत्ता ना त्या वेळाचेर मनशाक कितें मेळटा आनी तेंच तेजें कमाई आसता, तेंच तेजें भांडवल आसता. हेंच हांव म्हणटलो की म्हजें कमाई म्हजी भांडवल जें आसा पळय न्ही ते गोंयचे ते दिसा पासून ते आज पर्यंत येणारे जे म्हजे समर्थक आसात, शुभचिंतक आसात, हितचिंतक आसात, नॉट ओन्ली फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी, रायट फ्रॉम द काणकोण टू द पेडणे अँड रायट फ्रॉम द सत्तरी टू द मुरगांव हार्बर, ह्या चारय टोकां कडल्यान जो मित्रत्वाचें नातें आसतलें, माणुसकीचें एखादें नातें आसतलें, तें म्हाका खूब मनान सामकें आज मेळिल्लें आसा. तो म्हाका समाधान व्यक्त करता आसतना आनंद खूब दिसता. आतां ही गजाल तुमकां विचारता कारण तुमी ऑलरेडी पब्लीक मिटिंगान खुबश्यो अश्यो भितरल्यो गजाली सांगिल्ल्यो आसा ज्यो तुमी खंय पुस्तकांय बी काडून वाचून दाखयली. म्हणजे यू आर ओपन टू टेल पीपल एवरीथींग, यू हॅव नॉट लेफ्ट एनीथींग फॉर इमॅजिनेशन अशें म्हटलें. एक्झॅक्ट. सो 25 मे ते 18 जून तुमी कोणाक कोणाक मेळ्ळे म्हणजे ह्या विशयाचेर? एक तुमी सीएमाक मेळ्ळे, दुसरें म्हाका दिसता प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक तांकां मेळ्ळे. थंय कितें जालें दामू नायका बरोबर? ना, ह्या दोगूय कडेन मेळटा ताजे पली कडेन तिसरो चवथे मनशाक हांव केन्ना मेळ्ळें ना. दामू नायका कडेन ज्या वेळाचेर हांव मेळ्ळो त्या वेळाचेर हांवें जें कितें घडलां आनी तें हांवें सुद्दां सांगपाची गरज नाशिल्ली न्ही रे, कारण तें सर्वश्रुत आसा, ओपन आसा, सगळ्या युट्यूबाचेर आसा म्हजी स्पीच. आनी दामूक ही कोंकणी बरेपैकी समजणारा, कारण तो फिल्म बीन काडणारो मनीस. ताका हांवें आनी कांय सांगपाची गरज ना. हांवें फक्त एक प्रश्न केलो, जो आरोप शब्दांची गफलत करून किंवा शब्दाचो अर्थाचो अनर्थ लावून जो अवघ्या मोजक्या एका प्रिंट मिडियान किंवा मिडिया हावसान जें पब्लीश केलें ताजो चवकशी न करता आसतना तुगेलो तो स्टेटमेंट जो तुवें जो केल्लो आशिल्लो तो खंयच्या आदाराचेर केलो? कारण तुवें म्हजे कडेन आनी कारण ते एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, तो त्या वेळाचेर गोंयानूय आशिल्लो. हें तेणें म्हाका स्वता सांगलां. ताणें म्हाका स्वता टिकेट्स दाखयलेल्यो आसात, फ्लायटाची टिकेट्स दाखयलेल्यो आसा. आनी आपल्या म्हज्या कामा खातीर आपूण नागपूर गेल्लो आशिल्लो हें सुद्दां ताणें म्हाका सांगिल्लें आसा. मागीर सडनली ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी ज्या वेळाचेर आपण उलयतात मग ताचेर एक जो पद जें आसा ते पदाची निर्णय घेवपाची किंवा ते पदाक एक योग्य तरेचो न्याय दिवपाची ते दामू कडेन आसपाक जाय. आनी ताका सांगलां ह्यो ज्यो, आनी तत पर्यंत ताणेंनूय म्हाका सांगिल्लें जें कितें जालें तें जालें. त्या वेळाचेर त्या दिसा आमचे काही गोश्टी डिस्कशन जालें, तें कितें जालें तें जालें. आपल्याक कांय ना, आपूण जो म्हजे कडेन अहवाल जर मागला आनी मागिल्लो जाल्यार आपूण तो धाडटलो अशें ताणें ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी सांगिल्ल्यो आसा. हांवें म्हजी मत जें कितें जालां म्हाका अशें हांवें केन्नाच म्हणून ना, परत एकदां हांव सांगता, गोंयचे मुख्यमंत्र्यान जें कितें तें पेपरार छापून हाडिल्लें तें हांवें केन्नाच म्हणूं ना. कारण कोंकणी बरेच पैकूच, कारण गोंयचे आख्खे लोकांक कोंकणी कळटा. हांवें आनी तितून तें डिनाय करपाचें कांय गरज ना अशें म्हाका तरी ह्या वेळाचेर दिसता. इनएफिशियन्सी बद्दल उलयले तुमी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे. हय, डेफिनेटली. सो ती इनएफिशियन्सीचे जे आसा इट लेवल एंड्स ओन्ली अप टू ऑफिसर्स काय फुडें वता? डेफिनेटली इट लेवल्स एंड्स अप टू ऑफिसर. कारण म्हाका याद आसा
कारण हांव 25 मे 2025 मे पयलू 25 मे 2024 हांव हेच उलयलोलो आनी तेदे वेळारूय म्हाका गोंयचे मुख्यमंत्र्यानूय आपोवन व्हेल्लो आशिल्लो आनी तेदे वेळाचेर अध्यक्षूय आशिल्लो, तेदे वेळावयलो अध्यक्ष आशिल्लो. म्हज्यो भावना हांवें तेदे वेळाचेर व्यक्त केल्ल्यो आशिल्ल्यो. तदनंतर बरेचशे जाणांक खबर ना, एखादे जे मिडियाक आपली पब्लिसिटी मेळची म्हणून बरेचशे जाण डिबेटीक आपयतात. आमी ऑफिशियली गोंयचे मुख्यमंत्र्या बरोबर आमी बैठको घेतिल्ल्यो आसात. एक न्ही, म्हाका दिसता 2-3 तरी घेतिल्ले आसात. आमचे रितसर उटाचें, आमचें म्हळ्यार उटाचें रितसर ह्या एकंदरीत गोश्टी खातीर पत्रव्यवहार केल्लो आसात, अपॉइंटमेंट दी, पूण तरी आसतना तें जालें ना. आनी म्हाका दिसता ठीक, ह्या 25 मे 2025 पयलू उटान म्हाका दिसता 25 दीस किंवा 1 म्हयनो पयलू हें जावचे पयलू आमकां अपॉइंटमेंट जाय, हें मुख्यमंत्र्या कडेन ऑफिशियली मागिल्लें आसात. हांवेनूच तेजो थोडो सो फॉलोअप केल्लो आशिल्लो, पूण मागीर तें कांय जालें ना. म्हजो विशय कितें आसा, तो विशय हांवें जे जावना त्या विशयाचेर हांव उलयलेलो आसा. आनी म्हणूनच हांव एकूच गोश्ट सांगता की प्रत्येक प्रेरणा दिन आयलो, उद्देश कितें आशिल्लो, प्रत्येक प्रेरणा दिसांनी हांवें भाशणान सुद्दां मागेलें तें आसा की आमकां केन्ना तरी तुमचो सन्मान, तुमचो सत्कार करपाक मेळपाक जाय, ह्या ऑफिशियलांचो सत्कार करपाक जाय, अशे तरेचें तुमी काम करपाक जाय, हें सुद्दां हांवें स्पिशीक म्हणिल्लें आसा. आनी म्हाका एक गोश्ट दिसता, म्हजी स्पीच बरोबर 12:35 सोंपिल्ली आसा. म्हजे नंतर रविबाब नायक, म्हजो राजकीय गुरू आनी सद्याचो म्हज्या कॅबिनेटांतलो शेतकी मंत्री उलयलेलो आसात. म्हजो एक प्रश्न हांगासर 2 प्रश्न हांव उपस्थित करतलो की ह्या शेतकी मंत्र्याचें ताणीन तेजो से किंवा ताका विचारपूस केली का, किंवा जो ह्या खात्याचो संचालक जो आशिल्लो त्या संचालका कडल्यान त्यांनी माहिती गोळा केली का, अरे गोविंद गावडे हें जें कितें पेपरान जें हाडिल्लें आसा तें खरेंच तो उलयलो, होय प्रश्न अनुत्तरीत आसा. म्हणजे चौकशी खंय केल्ली आसा, म्हणजे चौकशी जावूच ना. म्हणजेच अशें दिसता की जो आज म्हाका दिसता न्ही गोंयान, भारतांतल्या इतिहासांतलो हो एक पयलोच खीण आसतलो की मिडिया हाऊसांतल्यान किंवा 1-2 वृत्तमानपत्रांनी बातमी शब्दांची गफलत केले नंतर हाडले नंतर असो तरेचो एक सरकार किंवा मुख्यमंत्री किंवा पक्ष आपुणूय म्हणटा न्ही ते आसात, अशे तरेची शिस्तभंगाची अशे तरेची कारवाई करता. म्हणजेच हांव अशें म्हणटलो की आज हो म्हजो प्रश्न आसा, हांव म्हणटा काय कितें तें म्हाका खबर ना, कारण हे म्हाका लोक विचार ते हांव तुका सांगतलो की हें जें आज सरकार जें चलिल्लें आसा तें मिडिया हाऊस चलयता किंवा 2 अवघे न्यूज प्रिंट चलयता, हो एक प्रश्न चिन्ह आसा. आनी दुसरी गोश्ट, जेन्ना पक्ष भितर येता तेदे वेळाचेर पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक हांगसर से ना अशें जालें ना. कारण हांव एक पक्षाचो सच्चो कार्यकर्तो आनी कार्यकर्तो फाटल्या 3 वर्सांचो न्ही, हांव आमदार जालो म्हणून कार्यकर्तो हांव 1994चो, जो म्हाका दिसता आज जे कोण आसात पळय न्ही तांकां खबर सुद्दां ना. आदरणीय आमचे सद्याचे विद्यमान केंद्रीय मिनिस्टर ऑफ स्टेट, आमचे सगळ्यांचे भाऊ श्रीपाद नायक, हेका निवडून हाडपा खातीर होच तो गोविंद गावडेन खारीचो तरी वांटो उबारलेलो आशिल्लो आनी हे सगळे मडकय मतदारसंघातल्या लोकांक सर्वश्रुत आसा. म्हणजे हांव भारतीय जनता पक्षा कडेन नवो न्ही, हेवूय गोश्ट हांव सांगपाक सोदतां. ओके, ताचेर येता. एक म्हणजे तुमी म्हणटा की क्लॅरिफिकेशन घेवना, तुमकां आपयलें ताणें आनी विचारलें आनी ताचे उपरांत हो निर्णय जालो. जें कितें घडलां तें हांवें सांगलां, जें कितें हांव उलयलां तें हांवें सांगलां आनी हांवें म्हजे शब्द बिब्द ते घालून हांवें कांय सांगना. इवन गोंयचे मुख्यमंत्र्याक हांवें सांगिल्लें आसा. हांवें इतलें परत एकदां सांगता, हांव म्हजें मंत्रीपद बीन तूं काडूं नाका म्हणून सांगपाक हांव तुजेर कांय येवूच ना. हांव एक मित्राचेर एक ताण किंवा तणाव आयलो आसतलो, त्या दबावांतल्यान एखादो वेळ स्टेटमेंट गेलो आसतलो, तें म्हजें स्पश्टीकरण दिवपा खातीर म्हज्या कुटुंबाक हांव दुबय शहरान साणून हांव
जो मार्ग मेळटा तें हांव ताका मेळपाक आयिल्लो आशिल्लो, म्हज्या मित्रा खातीर आयिल्लो आशिल्लो. आमी प्रदेशाध्यक्षांची मुलाखत घेतली, तातूंत तांणी सांगलें इनडायरेक्टली, जे तुमचेर एक्चुअली प्रश्न आशिल्लो पूण तांणी तुमचें नांव न घेता म्हटलें की खुबशे लोक अहम ब्रह्मास्मी अशे वागता, म्हणजे आय एम दी एब्सोल्यूट अशें वागता आनी ताका लागून शिस्तभंग जाता आनी ताका लागून अश्यो कारवायो करच्यो पडटा म्हणून. आतां म्हाका दिसता अहम ब्रह्मास्मी कितें म्हणलें तें? अहम ब्रह्मास्मी. म्हाका दिसता हो वाक्य कोणाक लागता हें प्रत्येकजण तेणी शहानिशा करून पळोवपाची गरज आसा. कारण हें जर नाशिल्लें जाल्यार परत एकदां उल्लेख करता हांव, उखल्ली जीब लायली ताळ्याक हें केन्नाच कोण म्हणचे नाशिल्लो. म्हणजेच आपल्याक तें मोठेपण अशें जालें ना तें हांवें केन्नाच म्हणलें ना. कारण म्हजो हो नेचर जो आसा तो लोकां खातीर आसा. म्हजी खुर्ची जी म्हाका लोकांनी दिल्ली आसा पळय न्ही, ती लोकांची तळागळांतलीं कामां सोंपोवपा खातीर आनी नॉट ओन्ली द ट्रायबल, आय एम अगेन कमिंग बॅक टू द फॉरेस्ट रायट एंड अदर ड्वेलर्स एक्ट 2006. तातूंत एक गोश्ट कळटली, हांवें म्हणलां नॉट ओन्ली ट्रायबल्स. 9 जून 2025 म्हज्या राजीव गांधी कला मंदिराच्या जवळ जवळ 135 कितें सनदी डिस्ट्रिब्यूट केल्यो, ताचे पयलीं केल्ल्यो आशिल्ल्यो. तातूंत कोण आशिल्ले? एसटीक लोक नाशिल्ले, तातूंत आशिल्ले ब्राह्मण आशिल्ले, तातूंत मुसलमान आशिल्ले, तातूंत क्रिस्तांव आशिल्ले, सगळे तरेचे जात कात पात धर्माचे. म्हणजेच जो शेतकरी जो आसा, जो कश्टकरी समाज जो आसा, ती जमीन कसता आनी ताजेर आपलें पोट भरता, ह्या सगळ्याक हो कायदो लागता तेंच्याय खातीर हांवें आवाज त्याय दिसा उबारलेलो आशिल्लो. पूण तें केन्ना हाडलें ना. गोविंद गावडे उलयता तो फक्त त्या प्लॅटफॉर्मार नॉट ओन्ली फॉर द ट्रायबल पीपल इन द स्टेट ऑफ गोवा. हांवें सगळ्या लोकांच्या, आनी जर आमी आवाज उठयना, जर आमदार आवाज उठोवपाक शकना, मंत्रीन 2-3 मिटींग घेतल्यो, मुख्यमंत्र्या बरोबर घेतल्यो, कशें आशिल्लें जाण तूं? हांवें मुख्यमंत्र्याचें केन्नाच वायट चिंतलें ना आनी मुखार हांव केन्ना चिंतचोय ना. हांवें इतलें सुद्दां म्हणिल्लें आशिल्लें, प्रत्येक फावटी हे अधिकारी येतात, मुख्यमंत्र्याक काणयो सांगता, मुख्यमंत्री आदेश दिता हें जावपाक जाय, अमको टायम भितर जावपाक जाय. अरे तो मुख्यमंत्री जेका 1 आनी 2 दीं कितलींशी डिपार्टमेंट तो सांबाळटा, हेजी जबाबदारी कोणेन घेवपाक जाय? त्या अधिकाऱ्यांनी घेवपाक जाय. पूण ती म्हाका दिसता घेवपा खातीर इतलीं जर वर्सां जर लागता जाल्यार म्हाका म्हणचें पडटलें न्ही तुज्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना इट इज अ इनएफिशियन्सी ऑफ द ऑफिशियल्स म्हणून. अदरवायज वाय कांट द प्रॉब्लेम्स रेज्ड बाय द ट्रायबल्स सिन्स 2003 अजूनही पेंडिंग आसा. when all the infrastructure there in the government आणि सरकार म्हणटा आमचें सरकार अंत्योदय तत्वाचेर चलता. अंत्योदय तत्व म्हणल्यार कोण हे लोक? शेतकार न्ही, तो आदिवासी समाज न्ही, जो 60,000 वर्सां वनवास भोगता. तो अंत्योदय तत्वा वयल्यान ताका ज्या वेळाचेर भायर काडटलो त्या वेळाचेर आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी जेंचें स्वप्न जें आसा तें 2047 आनी म्हज्या मुख्यमंत्र्याचें स्वप्न आसा तें 2037 पर्यंत गोंय विकसीत करपाचो, प्रायर टू द 10 years टू द ड्रीम ऑफ द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर. म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हांव एका आधार करपाक गेलो जाल्यार तुमीच म्हाका वायट म्हणटले, म्हजेर शिस्तभंगाची कारवाई करतले. पब्लिकली तुम्ही म्हणू जायना. अरे वाय यू हॅड प्लॅटफॉर्म्स म्हणटा की आय हॅव युज्ड एव्हरी प्लॅटफॉर्म. आय एम ऑन द ऑफिशियली आय एम ऑन द रिकॉर्ड. आय हॅव नॉट वायलेटेड एनीथिंग माय डियर फ्रेंड्स. हांवें आज पर्यंत खंयचीच गोश्ट आनी इन पर्सन हांव म्हज्या मित्राक सांगतालो दोतोर तें मातशें पेंडींग उरलां, तें मातशें लक्ष घाल. म्हाका लोक विचारता, म्हजो ट्रायबल भाव म्हाका विचारता. तुका एक सांगता, ते दिसा हांव ज्या वेळाचेर सभागृहान भितर सरलो त्या वेळाचेर सर भाई आमचें ट्रायबल भवन केन्ना जातलें? तुका बाकीचे खुबशे इश्यू आसा ते जर फोडून जर काडटलो जाल्यार आनीक बरेचशे जाणां राग येतलो, पूण म्हाका तेतून तें वचपाचें ना. आनी म्हणून ज्या दिसा हांव उलयलो
म्हणजेच गोयचे मुख्यमंत्र्यान एक पत्रकार परिशद घेतली आणि पत्रकार परिशदेत ताणें म्हणलें कितें म्हणलें की येणाऱ्या डिसेंबर 2025 पयलो आपण सगळ्योच FRCC ज्यो पेंडींग केसीस ज्यो आसात त्यो आपण क्लियर करतलो. आतां हें केन्ना घडलें जेन्ना गोविंद गावडेन जेन्ना थंय प्लॅटफॉर्माचेर उलयलो तेन्नाच घडलें न्ही रे. म्हणजेच गोविंद गावडे जें कितें उडयलां तें सत्य आसा हें सुद्दां त्या पत्रकार परिशदेंतल्यान क्लियर जाल्लें आसा. तुका दिसना हें? सो तुमी आशिल्ले, यू आर ऑल्सो ट्रायबल वेलफेअर Yes, मिनिस्टर. of सो course. त्या वेळाची जबाबदारी जी आसा पळय न्ही ती तुमचेर चोखपणे बजावलेली आसा. चोखपणे बजावलेली आसा. कारण केसीस पेंडन्सी हय केसीस पेंडन्सी पळय ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट हो जो आसा पळय न्ही तो 1 म्हयन्या भितर 1 वर्सां भितर ते जावपाक शकना. आय थिंक यू आर देयर फॉर क्वायट अ लॉंग टायम न्ही. आय वॉज देयर फॉर 5 years. म्हजे टेन्युराक हांवें कितल्यो सनदी दिल्यो ते गोंयचे मुख्यमंत्र्यान परचे पत्रकार परिशदेंत म्हणिल्लें आसा. 2012 ते 2017 एक सुद्दां सनद जावना हें स्वता गोंयचे मुख्यमंत्र्यान म्हणिल्लें आहा. जे ग्राउंड वर्क जे लागता तुका सांगता आदरणीय मनोहरभाई पर्रीकर हाणें एक स्वता प्रिंसिपल आपलो फॉरेस्ट प्रिंसिपल आपलो कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट चीफ सेक्रेटरी त्या वेळाचेर म्हजे बरोबर मिटींग घेवन तांणी खुबश्यो आमकां कळाशी दिल्ल्यो आशिल्ल्यो मार्ग दाखयलेले आशिल्ले. कितें म्हणून अरे तशें जर क्रावड जर जायना ताका कितें आहा ताका एक पर्सेंटेज लागता हें बरेचशे जाणांक खबर ना. त्या ट्रायबल फॉरेस्ट एक्टाचो अभ्यास गोविंद गावडेन खूब केल्लो आसा. म्हाका दिसता त्या वेळावेले कलेक्टरां सुद्दां हांवें अक्षरशा फोडून काडिल्ले आसा ऑफिसरांक. तुमच्या इगोक लागून हे सुटावे करता म्हळ्यार म्हजी 2 वर्सां गेलीं. नंतर ग्रामसभा लेवलाचेर हें जाल्यो ती सुरवात तरी जाली त्या वेळाचेर. असो विशय आसा. आय एम नॉट गोईंग टू ब्लेम टू एनीबडी. 2012 ते 2017 पर्यंत सुद्दां ग्राउंड वर्क सुरू आशिल्लें. 2017 ते 2022 पर्यंत म्हजे कडेन ट्रायबल खातें आशिल्लें. सुरवात आशिल्ली. हें कितें ज्यो कितें आज पर्यंत ज्यो कांय गोश्टी हें जाता पळय न्ही त्यो अकस्मात जालें ना. आनी दुसरी गोश्ट म्हज्या टायमाक भितर आमकां 2 वर्सां म्हाजे कोविडान गेल्ली आसा हेंवूय तितलेंच लक्षांत दवरपाचें. आय एम नॉट गोईंग टू गिव द एक्सक्यूज बट द स्पीड आनी जो ग्राफ जो आशिल्लो पळय न्ही कारण हांव म्हजे रात दीस हांव ह्या लोकां खातीर काम करता हेंवूय आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. बाकीचे विशय आशिल्ले ट्रायबलांचे जे सुटावे जावना जे तुमच्या टेन्युअरानूय सुटावे जावना खंयचे सांग म्हणजे तुम्ही जे आता बाकीचे विशय काडटा खंयचे 12 डिमांडा भितरले नाही बाकीचे आतां जो विशय जो रेज जाल्लो आसा फायल म्हज्या टायमाचेर फायली पेंडींग म्हणटा तें कांयच नाशिल्लें. जे एप्लिकेशन फॉर एग्जाम्पल स्कॉलरशीप फॉर एग्जाम्पल अंत्यसंस्कार योजना फॉर एग्जाम्पल द कन्स्ट्रक्शन ऑफ द हावस दॅट इज अ रिपेअर ऑर द न्यू आज कितें जाल्लें आहा एक वर्सां 1.5 वर्स लोकांक पावटी घालचे पडटा. हें ना तें ना. सादी ती अंत्यसंस्कार योजना जर घेतलो जाल्यार ती आमी 20 ते 30 दिसां भितर आमी क्लियर करताले. तें आज आमकां दिसना. दॅट इज माय हें तो म्हाजो विशय आहा. ओके. आणि एक तुमच्या एंटायर भाशणान एक मुद्दो जो सगळे जाण रावताले की तुम्ही स्टेटमेंट करतले ते म्हणजे कला अकादमी विशयी आणि तुमचेर जे आरोप जाले की कला अकादमीच्या भ्रष्टाचारान गोविंद गावडेंचो हात आसा म्हणून ताजेर तुम्ही सिस्टमॅटिकली बगल दिली आणि बाकीचे अशें भायर तरी बोवाळ चल्लेलो आसा की सगळे उलयले पण कला अकादमीचेर कित्याक उलोवनाका म्हणून. खरें म्हणल्यार ह्या प्रश्नाक हांवें जाप म्हाका दिसता फाटली जी अधिवेशन जाल्लें आशिल्लें त्या अधिवेशनाक हांवें शिस्तबद्ध मुद्दे मांडिल्ले आसात खोडून काडिल्ले आसात. आज हांव एका म्हज्या झुंजार असो पत्रकार ज्येश्ठ असो पत्रकार जेणेन हालींच हो सद्या स्फोट जालो नंतर एका मिडिया कडेन उलयता आसतना म्हणलें की गोविंद गावडेन हें कला अकादमीचें संकट जें आसा पळय न्ही तें आपल्या आंगाचेर ओडून घेतिल्लें आसा. हांव म्हणटलों हय हांवें तें ओडून घेतलें हें सत्य आसा. प्रश्न तुवें केला म्हणून हांव सांगता कारण म्हाका काल हांवें कित्याक उलोवना कारण म्हाका त्या विशयाक परत परत कडेन वचपाक ना. पण लोकांक क्लॅरिटी जर जाय लोक जर उलयता अशें जर तूं जर म्हणटा जाल्यार म्हाका एक गोश्ट सांगतलो हांव. म्हाका एक याद जाता
की ह्या कला अकादमीचें इन्स्पेक्शन करपा खातीर गोंयचो मुख्यमंत्री, हांव आनी तेदे वेळेलो बांदकाम मंत्री गेल्लो आशिल्लो. बऱ्योचश्यो त्रुटी हांवें गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी बांदकाम खात्याक मंत्र्याक PWDचो कारभार कसो आसा तें हांवें बोट दाखयलेलें आशिल्लें. त्या वेळाचेर म्हाका सुद्दां ह्याच मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें, गोविंद तूं वगी राव. परत एकदां सांगता, गोविंद तूं वगी राव, कितें आहा तें तांकां तें करुणी. हे शब्द हांव व्हेरी नेक्स्ट डे गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हे सगळे काही गोष्टी पळयले नंतर आनी म्हाका सांगले नंतर सांखळी जें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जें आसा त्या डिपार्टमेंटाक हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेलो. दोतोर म्हाका हें बरें दिसना जें कितें करता तें, तातूंत लक्ष घाल हें हांवें ताका सांगिल्लें आशिल्लें. आनी एक गोश्ट जेदे जेदे वेळाचेर हांवें PWD आनी ऑफिशियल इट इज ऑन रेकॉर्ड, पण हांवें जें तांकां कितें तापयलां, हांवें तांकां तें सोलून काडिल्लें आसा तें तेतून वर्ड ना. आनी म्हाका दिसता त्या वेळा वयलो MS जो आसा किंवा प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक सुद्दां हांवें सोलून काडिल्लो आसा. हेच शब्द हांव वापरतलो आज. तातूंत भितर कितलेशे चीफ इंजिनियर आयले, तांकां सुद्दां काही गोश्टी हांवें ह्या कला अकादमीच्या कामा विशयी पावलो पावली हांव तांकां दोळे मुखार हाडून दिल्लें. फक्त हांवें आनी हें काम जें आशिल्लें पळय न्ही, परत एकदां सांगता हांव म्हज्या स्वाभिमानी आनी अभिमानी पत्रकारांक उद्देशून सांगतलो की तांकां हांवें काम सुरू करचे पयलू लायव्ह ते गेल्ले आसात. मध्यंतरी 1 न्ही 2 न्ही 3 न्ही 4 वेळ तरी इन्स्पेक्शन आमी केल्लें आसात. आनी जेदे वेळाचेर जेन्ना मनमानी जेन्ना सुरू जाली, आमी कोण न्ही, हांव एम द चेअरमॅन ऑफ द कला अकादमी. चेअरमॅन ऑफ द कला अकादमी, इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी तुमी करपाक जाय. आनी आमी परत म्हज्या स्टाफांच्या वरवीं हांव तांकां पत्रव्यवहारूय केल्लो आसा. हो पत्रव्यवहार म्हजे कडेन अजुनूय आसा. इट इज नॉट मीन दॅट जे कलाकारांनी थोडो जेन्ना आवाज उठयलो तेजे पयलू 6 म्हयने पयलू हांवें कला अकादमीचे जेन्ना आमी रितसर म्हणजे आज कला अकादमीचे कलाकार जे आसा ते कला अकादमी परफॉर्म करपाक पळयतात, ताजे पयलू कितें त्रुटी आसा त्यो बारकायेन जे कलाकारान दिले तेजे पयलू हांवें 6 म्हयने पयलू दिले. म्हणजेच म्हाका कला अकादमीशी आपुलकी आसा. कला अकादमी ही म्हजी आवय म्हणून प्रत्येक जाण उलयता. म्हजें हें मंदीर जावन आसा, हेवूय हांव सगळ्योच कांय गोश्टी मान्य करता, म्हणून हांवें कांय गोश्टी सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण एक दीस ज्या वेळाचेर कला अकादमीचो स्लॅब कोसळ्ळो, त्या दिसा पासून जें वादळ निर्माण जालें आनी हें जाले नंतर रातचो जर कोण जर वचणारो जो आसा स्वता गाडी घेवन त्या सायटीचेर विथ इंजिनियर्स 2 जाण येयल्ले, तो गोविंद गावडे. 4:30 सुमार पावले तुमी फातोडेर दिसता न्ही? हय. परत तसोच न नित्ता हांव दुसरेच गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सुद्दां हें सांगपाक गेलो. म्हजी जबाबदारी हांवें केन्नाच हें घेतलें ना, झिडकावन सोडलें ना. ही म्हजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. आय हॅव टेकन द रिस्पॉन्सिबिलिटी. पूण हें करता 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 मॅटर थंयच उरलें. म्हणजे जें आत्तां कितें घडलां पळय न्ही, जें म्हजें स्टेटमेंट, तेजेर चवकशी कांय जाली ना. तशेंच तरेचे कला अकादमीचो विशय मुखार आयलो. एक संपादकाचो म्हाका फोन आयलो आनी संपादक म्हळ्यार तुका खबर आहा की पयलू ते बरें तुका फुलां बीन माळून तुका काय खबर आसतलें तें आमचे कडल्यान कितें मेळपाचें घालून काडपाचें तें सगळें तुका काडलें. आनी म्हाका त्या संपादकान एक गोश्ट कितें सांगलें जाण तूं की कितें रे, तुजेच लोक म्हाका फोन करून सांगता म्हणपाक लागलो दाबून धरा म्हणून. आतां कितें दाबून धरपाचें? आनी तुजेच लोक म्हळ्यार हांव आज खुलासो करता, उगडें करता. म्हजेच पक्षाचे पदाधिकारी हे लोकांचो फोन आयलो आनी कालांतरान, परत एकदां सांगता, कालांतरान हें हांवें म्हज्या मुख्यमंत्र्याक हांवें सांगलां. खंयचे पदाधिकारी आनी कोण संपादक आसा तो येणारो वेळ आनी काळ त्या गोश्टी खातीर हांव राविल्लो आसा.
हेजो अर्थ अशें न्ही की हांवें आनी हें वारंवार हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक दोतोर त्या कला अकादमीचो विशय जो आसा तो सुटावो करून घे हें हांव सदांच सांगणारो मनीस. पदाधिकारी सादे पदाधिकारी न्ही, पक्ष चलोवणारे पदाधिकारी. आनी हांवें गोंयचे मुख्यमंत्र्याक ते पदाधिकाऱ्याचें नांवूय सांगिल्लें आसा. हांव हांगा थांबचोय ना. विरोधकांनी खूब बोवाळ केलो. विरोधकांनी बोवाळ केले नंतर विरोधक म्हाका सांगपाक लागले, विरोधकांक ती बरीचशी मराठी बीन कळ्ळें न्ही, ते प्लेक कार्ड घेवन बीन उबे आशिल्ले. मागीर तांकां कळोवन चुकलें की हितून कांय तथ्य ना म्हणून थोडे वॉकआवट केले. थोड्यांनी ते प्लेक कार्ड काडून भायर मारलें. म्हाकाय विरोधकाचे फोन आयले, गोविंद कितें रे, तुजेच मनीस तुजे न्ही, तुमचेच मनीस आमकां तुजे विरोधान मटेरियल हाडून दी आनी हे उलय अशें म्हण सांगणारे हेच लोक. इतले हांव हेंकां सगळें सोडून घेतलेलो आसा. म्हणजेच हांवें दुसऱ्याचेर आयिल्लें खापर हांवें म्हज्या माथ्याचेर घेवन घेतलां. ही म्हजी एक चूक जाली, हें हांव मान्य करतलो. जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस. सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅकबिल्स, वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. पळय विषय असो जालो की तुमी कला अकादमीचें जें काम आसा पळय तें नॉमिनेशन बेसिसचेर दिलें आनी थंयच्यान तो सद्या प्रश्न सुरू जालो. कला अकादमीचें काम ऑन नॉमिनेशन बेजीस किंवा कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करपाची जबाबदारी ही बांदकाम खात्यान घेतिल्ली आशिल्ली. आमचें काम कितें आशिल्लें, फक्त सुपरविजन करपाचें किंवा काम सारकें आसा किंवा आमकां जाय तशें आसा काय कितें हें पळोवपाचें आशिल्लें. आनी पावलो पावली ज्यो काही गोश्टी सजेशन्स, बाबा हें पयलू तशें आशिल्लें, हें आतां जावप अशेंच उरपाक जाय, हें सगळें म्हजे कला अकादमी आनी आर्ट एंड कल्चरान त्या वेळाचेर सांगिल्लें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करता आसतनाच ह्यो सगळो जो घोळ जो आज कित्या खातीर जाल्लो आसा किंवा जावपाक लागिल्लो जर आसा जाल्यार त्या वेळाचेर जर ही कला आपली नॉट कला अकादमी त्या वेळाचेर जर PWD खात्यान जर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जर घेतिल्ली जाल्यार आजचो हो विशय उपस्थितूच जावपाक शकनाशिल्लो म्हण हांव म्हणटलो. आनी त्याच PWD खात्यान आमी जेन्ना सजेशन्स दिल्ले आशिल्ले किंवा जे त्रुटी कितें दाखोवन दिल्ल्यो आशिल्ल्यो त्यो करपाक शकले ना. म्हणजेच ह्याच PWD डिपार्टमेंटान ताका ब्लॅकलिस्ट करपाचो ठरयलो. म्हणजेच एकंदरीत जर पळयलें जाल्यार एक्झिक्युटींग एजन्सी जी आसा ती PWD आसा. सुपरवायझींग आनी काम करून घेवपाची जबाबदारी जी कोणाची आशिल्ली ती बांदकाम खात्याची आशिल्ली. ती बांदकाम खात्यान जर बरेचशें जर तें केल्लें आशिल्लें जाल्यार म्हाका कांय खबर ना. आनी दुसरी गोश्ट कॅबिनेटाचो जो विशय येता म्हजे एज अ आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर म्हणून इट इज क्लियरली मेन्शन इन माय कॅबिनेट नोट जे नॉमिनेशन्स हांवें किंवा द टेंडर मोड जो आसा इट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द PWD डिपार्टमेंट कारण वी आर नॉट द एक्सपर्ट इन दीस. आणि आमी एक्सपर्ट ना म्हणून हे काम जें आसा कला अकादमीच्या माध्यमांतल्यान आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान काडून PWDक दिल्लें आशिल्लें. हें आज प्रत्येक गोंयकारान आनी प्रत्येक जे टिका करणारे जे आसात पळय न्ही तांच्यांनी आज लक्षांत धरपाची गरज आसा. इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणन. आनी एक तुका हांव रुपेश बाबा एक गोश्ट सांगपाक सोदतां की जे वेळाचेर पक्षांतल्या जबाबदार पदाधिकाऱ्यान जे वेळाचेर एक संपादकाक फोन करून सांगलें
कितें म्हणून कला अकादेमीचो स्लॅब जो कोसळलो तो दामून धर म्हणून. आणि ह्या गोष्टीचेर ज्या वेळाचेर फिदाल्गो हॉटेलान आमची गोंयचे मुख्यमंत्र्यान पक्षाचे सगळे टॉप जे पदाधिकारी जे आशिल्ले, पक्षाचे सगळे आमदार, खासदार आणि मंत्री हेंची एक बैठक आपयल्ली आशिल्ली. आणि त्या बैठकीक बाबूश मोन्सेरातान, आदरणीय आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरान एक प्रश्न उपस्थित केलो की आज पर्यंत पक्षान प्रत्येक गोष्ट किंवा प्रत्येक सांगिल्ली कामां आमी आमच्या कार्यकर्त्याच्या माध्यमांतल्यान करीत आसात, पूण जेदे वेळाचेर म्हजेर आनी आमच्या मंत्र्यांचेर जेन्ना आरोप जातात नासता आसतना ताणें आपलें उदाहरण घेवन सांगलें की स्मार्ट सिटी वयल्यान म्हजेर इतलो आरोप जालो, तेदे वेळाचेर पक्ष आमकां डिफेंड करपा खातीर कित्याक आयले ना. आनी हांवेनूच त्याच सभेक गोंयचे मुख्यमंत्र्याक प्रश्न केल्लो आशिल्लो आनी तेदे वेळा वयल्या प्रदेशाध्यक्षाक प्रश्न केल्लो आशिल्लो की म्हजे कला अकादेमीचेर विनाकारण हांव मेहनत घेवन कला अकादेमीचें काम मुखार व्हरपाक सोदतां. तेदे वेळाचेर चारूय बाजून ज्या वेळाचेर आरोप जाले तेदे वेळाचेर तुमकां एकूय दीस दिसलें ना की एक तर गोविंद गावडेचेर आरोप जाल्ले आसा ताका आफून हाडून ताजे विशीं समजून घेवन आमी ताका डिफेंड करपाचें अशें केन्नाच तुमकां दिसलें ना. होय प्रश्न त्या बैठकीक गोविंद गावडेनू केल्लो आशिल्लो, पूण तें जालें ना. हेजोच अर्थ हें कितें सांगता ह्या संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी आज समजपाची गरज आसा. Drinking is the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Enough said, let's end, so I join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, yeah. तुम्ही ओव्हरबोर्ड गेल्याचे दिसना तुमकां टू डिफेंड कला अकादमी. कशें आसा, ओव्हरबोर्ड गेले म्हणटरी एक शब्द उच्चारलो ताजेर मागीर सगळें राजकारण जालें. ते राजकारणाचेर मागीर परत ते डिफेंड करता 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 हांव तसो म्हाजे स्वाभावीक हांव तसो माघार बीन घेणारो तसो मनीस न्ही. आनी रणांगण सोडून हांव तें शस्त्र बीन सोडून पळ काडणारो मनीस न्ही. हांव लडटलो, हांव झडटलो, कितें ते फेस करता. सो आतां हातून नटशेलान जर सांगपाचें आसत की जे ते म्हणटा की कला अकादमीन भ्रश्टाचार जालो, हो जालो काय जावं ना तें म्हाका कांय खबर ना. कारण हांवें ह्या कला अकादमीचें टेंडर कला अकादमीन फुटूना किंवा नॉमिनेशन बेजिसाचेर कितें आसा तें कला अकादमीन करूना. हो जो प्रश्न जो आसा तो प्रश्न तुवें PWD खात्याक विचारपाचो किंवा तुवें वित्त खातें जें कोणा कडेन आसा तेजे कडेन विचारपाचो. आतां कला अकादमीचो स्लॅब कोसळलो तो बीन 60 वर्सां पयलूचो किंवा 58 वर्सांचो पयलूचो, हेका उत्तर गोविंद गावडे म्हाका अजून 58 वर्सां जालें ना, कोण दिवपाक शकतलो. म्हणून हांवें ताका विचारलें, म्हणजे तो बापायन घातलेलो रे स्लॅब का म्हणून. हें म्हागेलें त्या संपादकाक उत्तर आशिल्लें. पूण तो स्लॅब अजूनय तसोच आसा. म्हाका खबर ना, म्हाका ना कोसळ्ळोच आसा अजून तो. कितें आतां पळय, आतां कितें आसा, इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द PWD बिकॉज वी हॅव ऑलरेडी गिवन वॉट वी वॉन्ट. बरोबर न्ही. आनी आमकां हांवेनूच सांगलां की वी वॉन्ट ओपन एअर थिएटर टू बी रिस्टोर्ड. मागीर तो परत डिझायन तुमी करपाचो, दॅट इज अ प्रेरोगेटिव्ह ऑफ द चीफ मिनिस्टर. अँड
आमचे PWD खात्याची जबाबदारी आसा ती. सो तुमचे एक पहिले वन ऑफ द रिजन वाय पीपल लायक यू ऑल्सो अँड पीपल हेट यू, सर्टन पीपल लायक यू, सर्टन पीपल हेट यू, की तुमचे अग्रेशन आणि सम पीपल ऑल्सो ट्रान्सलेट की तुमचे एरोगन्स. तुमकां दिसना की इट शूड बी कंट्रोल्ड म्हणून समवेअर? सी माय डियर फ्रेंड, हांव सदांच आज पर्यंत सांगून येयल्लो आसा, एग्रेशन इज माय स्ट्रेंथ. आणि हांव तुका एक चॅलेंज करता, एरोगन्सी हो पॉलिटिकली फॅब्रिकेटेड केल्लो एक बॉल जावन आहा. जाल्यार म्हाका एक म्हजे कडेन संपर्कान आयिल्लो एक म्हजी आवय, म्हजी ताई, म्हजे माई, म्हजे ल्हान माणकुलें भुरगें, म्हजो एक कार्यकर्त्यान येवन सांगचें की गोविंद गावडेन तांचे कडेन एरोगन्सीन वागिल्लो आसा. म्हाका एक सांग पळया, आज पर्यंत असो एक मनीस तूं दाखय, ह्या जगान दाखय, जेका राग केन्ना आयले ना. आसा? तेका तुमी एरोगन्स म्हणटले? आनी हांव उलयता कोणा खातीर? उलयता हांव म्हज्या गोंयच्या चिड्डिल्ल्या माड्डिल्ल्यांच्या आवाजाक बुलंद करपा खातीर. ज्यो गोश्टी खातीर आमकां त्या लोकांनी निवडून, म्हाका कोणी निवडून दिल्लो आहा, जे म्हजे गोंयकार जे आसात, सगळे तातूंत जात कात पात धर्म येना, कारण हांवें सगळ्यां खातीर काम करता. त्या लोकांनी म्हाका तांची कामां, ती कामां करपा खातीर दिल्ली आसा. आनी कामां जर एकदां, दोनदां, तीनदां सांगलें जर कळना जाल्यार तूं तापतलो काय ना? तापतलो मरे तूं. म्हणजे 500 सोंपले म्हणटा तुमी तेन्ना आपूण हांगा 500 ऑफकोर्स 500 आमचो प्रश्न येना. 500 म्हाका जर हे निकाल जर दिवपाक जर ना न्ही, जाल्यार म्हाका 500 विशय येना. म्हाका कितें आहा, 500 केन्ना सोंपता ज्या वेळाचेर, आनी हांव टायम बाउंड मनीस. म्हजे खात्यान जें कितें उलयलां हांवें तें करून दाखयलेलें आहा. काही फायनान्शियल थोडोसो इशू आहा, ताजेर थोडोसो काही गोश्टी उडिल्ल्यो आहा. पूण म्हजो एक आमदारान सांगोनी की म्हजें गोविंदान काम हाडून दवरलां. म्हजे कडेन जी खातीं जीं आशिल्लीं, अरे म्हाका जर हाडून, हांवें तसलें राजकारण केन्ना केलें ना राजा. कारण हांव जे आमदाराचे जो प्रश्न, आमदार स्वताचे घरचे इशू मांडना. आमदार तांच्या जनतेच्या, गोंयचे जनतेच्या किंवा मंत्री गोंयचे जनतेचे इश्यूज प्रॉब्लेम सुटावे करपा खातीर आसतात. हें आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. पूण हे सुटावे करपा सादून बारीकशा इशू खातीर येदे वेळी वादंग निर्माण जर करपाचे जर कोणाक जर खुजलीच जर आसा, जाल्यार ताका हांव कांय करपाक शकना. तुझे पॉलिटिकल फ्युचरा विशयात सगळे जाण एवरीवन इज वेटिंग अँड वॉचिंग. आमी बातम्यो वाचल्यो की पक्ष वेट अँड वॉच करता म्हणून ऑन युअर फ्युचर मूव्स आणि पॉलिटिकल मूव्स. पॉलिटिकल मूव्ज आणि फ्युचर मूव्ज हांवें काल भर म्हज्या कार्यकर्त्यांच्या सभेक, म्हज्या हितचिंतकाच्या, शुभचिंतकाच्या सभेन हांवें सांगिल्लें मरे. पण ताका 27 डेडलायन आसा. कितें? तूं म्हटलें आपणें कमिटमेंट दिला. हांवें म्हणलं मरे, सी वर्सांचो आंकड्यांचो खेळ करूं नाका. हांवें म्हणलां टू अचीव द विजन अँड द ड्रीम ऑफ माय ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, दॅट इज अ विकसीत भारत 2047. म्हजे भारताचे महाशक्तिशाली जावपाचें स्वप्न 2047 जें स्वप्न पळयलेलें आसा, म्हज्या मुख्यमंत्र्यान विकसीत गोंयचें 2037 जें स्वप्न पळयलेलें आसात, त्या स्वप्न पुर्ते खातीर आनी म्हज्या पक्षाच्या जें कॉन्स्टिट्यूशन घटना जी प्रणाली आसा तेजे खातीर हांव सदांच तत्परतेन काम करतलो. हें हांवें ऑलरेडी म्हणलां. आनी मागीर आंकड्यांचो विशय खंय ना ना, पूण हे दीस डजंट लूक लायक स्वाभिमानी गोविंद गावडे, की ज्या पक्षान तांकां इतलें ह्युमिलिएशन केलें, ज्या पक्षान तांकां मंत्रिमंडळांतल्यान काडलें, ज्या पक्षाचे लोक सांगता संपादकांक फोन करून की दामून ज्या पक्षान तुमकां हायकमांडान, म्हणजे ह्योच काही गोष्टी पक्षाक अजून पर्यंत कांय खबर ना न्ही. केंद्रीय नेतृत्वाचें जें कितें नांव जें आयिल्लें आसा तांकां अजून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी खबर ना. पळय, गोविंद गावडे हो स्वाभिमानी बाणो जावन आसा, हें वारंवार हांवें सिद्ध केल्लो आसा. हेजो अर्थ अशें न्ही की म्हाका कोणीन अपमान केलो. म्हजो अपमान ज्या वेळाचेर हांव 2019 शिरोड्या मतदारसंघान
जेन्ना हांव प्रचार करपाक लागिल्लो आशिल्लो त्याच शिरोडा मतदारसंघ बाय इलेक्शना टायमाचेर ज्या वेळाचेर आदरणीय आमचे भाऊ काँग्रेसींतल्यान राजिनामो दिवन भारतीय जनता पक्षाक आयले आनी त्या वेळाचेर बाय इलेक्शन जालें. त्या बाय इलेक्शनाचे निवडणुकेक म्हज्या स्वताच्या आवयच्या आनी भयणीच्या नांवान हांवें गाडी सुद्दां घेतिल्ल्यो आसात. बाउन्सरां वरवीं म्हाका मारपाक सुद्दां लोक आयिल्ले आसात हेंवूय हांवें पळयलेलें आसात. पूण हांवें कित्या खातीर केलें? पक्षा खातीर केलें. आनी त्याच वर्सा म्हाका याद आसा की लोकसभेचें सुद्दां निवडणूक जाल्ली आशिल्ली आनी बाय इलेक्शन आमचें निवडणूक जाल्लें आशिल्लें. पूण एक गोश्ट म्हाका कळिना की त्या इलेक्शनाक शिरोड्या मतदारसंघाचें जर आमी मतधिक्य जर कावंट जर केलें जाल्यार लोकसभेच्या भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवाराक 4000 मतां चड पडटात देन द विधानसभेचो उमेदवार अर्थात सुभाष भाऊ शिरोडकार. म्हणजेच तेदे वेळा वयले ते भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते जे आशिल्ले ते भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांचेर कारवाय केन्ना जातली किंवा यांची जाली का होय प्रश्न अजुनूय अनुत्तरीत आसा. आज जे हांवें उल्लेख केलो की पत्रकारांनी एका संपादकान म्हाका फोन केलो ते पक्षाच्या शिस्तबद्ध जे अधिकारी जे आसात पदाधिकारी जे आसात तांचेरूय कशी कारवाई अजून पर्यंत जाले ना ह्योय प्रश्नाच्यो जापो आज मेळप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें ह्या वेळाचेर हांव म्हणटलों. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलों की म्हजो अपमान जालो तो मान सन्मान म्हजो कोण करप हेतून चड म्हत्व ना. कारण अपमानांतल्यानूच हांवें मान सन्मान मेळयलेलो आसात. कारण ज्या वेळाचेर हांव मडकय मतदारसंघान सुद्दां दुसऱ्या कोणा खातीर काम करतालो त्या वेळाचेर म्हजे नंचाकू घेवन सुरे हल्ले करणारो थंय सुद्दां म्हाका अश्योच तरेचे म्हजे आवय भयणीच्या वयल्यान नांव गाडी घालणारो सुद्दां हांवें पळयलेलो आसात. पूण काम जालें वयस मेलो फाटल्यान सुरी घेतलो हितून हांव केन्ना पळयना. पूण म्हजें काम आनी दिल्ले उतराक हांव नेगार केन्नाच वचपाना. स्वाभिमान म्हणल्यारूच वचनपुर्ती आनी तेंच वचन हांवें पूर्ण करपा खातीर शिरोडा मतदारसंघान जोरदार काम केल्लें आशिल्लें आनी ते कामाची घडये पावती म्हाका आसता आज मेळ्ळी आसतली. लास्ट पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां. हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरें आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस हिमालयन पिंक सॉल्ट variety of cold press oils पंचामृता. अजूनही सीएमाक तुम्ही फ्रेंड मानता का आता जाले तुझी फ्रेंडशिप बी आपल्या नाका तू आपले काय ऐकना आपले त्रास करता बी म्हणून? रुपेश बाब हांव असो एक मनीस. प्रमोद सावंत आणि गोविंद गावडे हे फोंडा एज्युकेशन सोसायटीचे त्या हायर सेकंडरीक 11वेक आणि 12वेक शिकणारे भुरगे क्लासमेट मित्र ते दिसा पासून आमचे मित्रत्वाचे नाते जे आसा ते म्हज्या कुडीन शेवटचो रक्ताचो थेंब सळसळसलो किंवा ह्या कुडीन शेवटचो श्वास हांव घेतलो तो पर्यंत तें अतूट आसतलें. हांव मित्र जोडल्यात पळय न्ही तें हांव सोडपाक केलें ना. म्हणजे कितलींशीं उदाहरणां आसतलीं आनी खास करून म्हज्या अवतीभोवतीच्या मित्रांक खबर आसतलें. म्हणून हांव म्हणटा की म्हजें मित्रत्वाचें नातें
हें शेवट पर्यंत उरतलें, अजुनूय आशिल्लें, आसतलें बीन, हितून तीळ मात्र शंका ना, हें हांव आतां तुका आज सांगपाक सोदतां. देव बरें करूं सर, तुमी वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले गोविंद गावडे, अनसेन्सर्ड, आनी ज्यो गजाली तांणी माशेलान उक्त्यो करूं नाशिल्ल्यो ताजे विशयी जे आमकां प्रश्न विचारपाचे ताजे तांणी उतरां दिलीं. सर खरेंच देव बरें करूं. सीएमाक केन्ना मेळपाचें बी आसा जाल्यार सांगा तुमी. अजून पर्यंत तशें केन्ना मनाचें तशें अजून काय आतां फाटीं फुडें बी मेळत लावतलो न्ही, पण योग्य आनी फिक्स असो टायम फिक्स असो टायम ना. ओके, सो तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट चॅनल. कीप वॉचिंग अस. आनी परत एकदा वचचे पयलीं देव बरें करूं तांकां हाजे खातीर म्हणटा की आमी फाटल्यान पडून लास्टाक तांकां कन्विन्स केलें आनी तांणी वेळ दिलो. कारण ते म्हणटाले की सद्या तरी आपूण मुलाखती दिना, सद्या आपूण जे स्टेटमेंट केला आय एम स्टिकींग टू दोज स्टेटमेंट्स, पूण तरी पूण तांणी वेळ दिलो म्हणून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग.